सारको देवा मुखार आयलो आनी ताणें व्हडलें भाशण दिलें, देवा हांव हें कोत्ता, हांव तें कोत्ता, हांव येते बायले भाशेन न्हू, हांव ते दादल्या भाशेन न्हू, हांव सारकोच सात्वीक मनीस. आनी मागीर तो दुसरो मनीस जो पातकी आसलो तो आपली मान पासून वयर घालिनासलो. ताणें फाटल्यान रावन म्हटलें, सायबा हांव पातकी मनीस आं, हांव सारको दोळदिरो, हांव कित्याकूच उपकारना. आनी बरे भाशेन पोवीत पुस्तक एंडींग कोत्ता ताचें आनी म्हणटा, देवाक तो मनीस लायक जालो, हो मनीस लायक जावंक ना. तो मनीस लान्वीक देखून देवाक लायक जालो, ताचो विस्वास सगलो देवाचेर. हे भाशेन जायतीं उदाहरणां आमकां पोवीत पुस्तकांत मेळटात, देवाक लान्वीकायेचे मनीस लायक जातात. आमची सायबीण माय आंकवार मारिया लान्वीक मनीस, तिणें म्हटलें हांव देवाची हांव देवाची चाकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे, म्हजो विस्वास देवाचेर. आपोस्तल 12 शिस्त लान्वीक मनीस, कारवी ते आसले, बेश्टो धंदो कोत्ताले, चालते मनीस. ताणें आपलो विस्वास जेजूचेर दवरलो, सगले सांडले, जेजू फाटल्यान ते गेले. लान्वीक मनीस ते जाले, तांचो विस्वास जेजूचेर ताणें दवरलो. आनी ते पासत बावळीनो जेजूनच म्हटलोले आहा, बापा हांव तुका आर्गां दिता, हांव तुका दिनवासतां, कित्याक ह्यो वस्तू तुवें सुकुल्ल्यांक आनी ल्हानांक उक्त्यो केल्यो. व्हडले व्हडले मोनांच्या मनशांक, गोरवीश काळजाच्यांक ह्यो वस्तू लिपोवन तुवें दवरल्यो, सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्यो. आनी देखून भावडिनो आयज आमी ह्या बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आमी आयल्या. सांगचें म्हटल्यार एका काळार फ्रांसीस शावेर सादो आनी लान्वीक मोनांचो तो नासलो. जीं उतरां जेजून म्हणल्यान तीं उतरां आपल्या जिवितांत तो जिये नासलो. आमकां सगल्यांक खबर आहा, जेन्ना तो पारिसाचे युनिवर्सिटींत शिकोंक गेलो, फ्रांसीस व्हडलीं व्हडलीं सपनां सपनेतालो. तो म्हणटालो आपूण इतलो इतलो शिकतलो की आपले सगले शिकपान हो आख्खो संवसार हांव जिखून घेतलो. फ्रांसिसाची चिंतना वयर वयर आसली, वयर मानेचो तो आसलो आनी आपल्या जिवितांत गौरवान भरलेलो तो आसलो. तेन्ना आमी जाणा ताका तो शिकता आसतना इनास ते लयोला ताका मेळटा आनी म्हणटा, ए फ्रांसीस तूं कितें चिंता रे, कित्याक उपकारता, कित्याक उपकारता, आख्खो संवसार तुवें जोडल्यार आनी तुजो आत्मो इबाडल्यार. एके भाशेन तो सांगता तेका, रे डिग्री बिग्री सगळे काण भायर मारता गेल्यो, कित्याक तें उपकारना, आमी 4 दीस रावता संवसारांत. आनी फ्रांसीस हीं उतरां आयकोन आयकोन ताका खरो भावार्थ मेळटा. भावार्थ आसलो तेका, ताची नदर एके भाशेन आसली. तो इनास ते लयोला ताची नदर भावार्थाची सापूच बदलून उडयता. आनी फ्रांसीस आस्ते आस्ते ह्या उतरांचेर नियाळ करून आपलें जिवीत तो बदलता. गोरविश्ट आसलेलो लान्वीक जाता, कालतो जाता. ताचो विस्वास आपणाचेर आसलो, आपल्या शिकपाचेर आसलो, आपले फॅमिलीच्या व्हडपणाचेर आसलो. तो फ्रांसीस चेंज जाता आनी म्हणटा, ओय कित्याकूच उपकारना, 2 दीस संवसारांत आमचो विस्वास आमचें जिवीत देवाचेर. आनी आमी जाणा भावडिनो फ्रांसीस कितलो पयस जावन आमच्या गोंयांत तो आयलो, लान्वीक जालो. इतले पयस जावन त्या टायमार गोंय ह्या परिस्थितीचेर नासलें, आमी आतां पडे आमचो स्टँडर्ड आहा ते टायमार ते भाशेन नासलें. फ्रांसीस व्हडले कुडयेचो मनीस पूण तरी पूण लान्वीक तो जालो.
त्रास ताणें सोसले, आपलो जीव ताणें देवाचेर घातलो, देवाचेर विश्वास सोडलो, कितले पावटी ताची बोट तुफानांक सांपडली, ताचो पुरीस ताका इतलो मोगाचो आसलो, तुफानांक सांपडून बोट ती पोत्ती जाली, ताचो खुरीस सांडलो, पूण फ्रांसीस सांडलो ना, ताणें आपलो बावाळ विश्वास देवाचेर दवरलो, लांबीक जावन आमचे खातीर पयस जावन तो आयलो, पूण एकदा ते भाशेन तो नासलो, पयलो तो गौरवान भरलेलो मनीस आसलो. बाबडीनो, आमी आयज ह्या मिसांत वांटो घेता आनी आमी घडये थोडी आनी थोड्याच वेळान भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आमी वेतल्या. आमी क्रिस्त येण्याच्या काळांत आहोत. आमी आयताराक सावन क्रिस्त येण्याचो काळ आमी सुरू केला आनी ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी नियाळटल्या बाळोक जेजू गोठ्यांत जल्मता. बाळोक जेजू देवाचो पूत जावन गोठ्यांत जल्माक आयलो, लांबीक तो जालो आनी होच बाळोक आख्खें जिवीत जेन्ना तो जियेलो, लांबीक मनशां बरोबर जियेलो, सुपुल्ले मनशां बरोबर जियेलो आनी आपलो विस्वास सदांच बापाचेर दवरून तो जियेलो. देखून जेन्ना जेजू कुर्सार मेलो, तांची निमणी उतरां जालीं, बापा बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. हे दोन गूण, खालतिकाय आनी विस्वास, ते सेपरेट करूंक जायनात. एक खालती मनीस देवाचेर पातयेतलो मनीस, देवाचेर विस्वास दवरतलो मनीस, हेच पासत हे क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमचो बावार्थाची नदर आमी सारकी करया. आमी जायती जाणां येते सुवातेर आमी धांवता, नाका ते उपाय आमी घेता, जायते पावट हे उपाय आमचे बावार्थाचेर आड आसतात. जायते पावट आमकां सगळेच वेळ हिलिंगूच जाय, आमकां येर नाका. क्रिस्ती जिवितान बाबडीनो कुर्सावरीत जिवीत ना. ते पासत थोड्यांक खुरीस नाका, फक्त बरेपणां जाय, हिलिंगूच जाय. थोडी घडी आमी आंगवण्यो करूंक भोंवता, आमी आंगातूय आंगवण्यो आमी कोत्ता. थोडी घडी आमच्या जिवितान आमकां सगळ्या सांता भक्तांचो मुळकींचो मोग आहा, तांचो उमाव घेवंक आमी भोंवता. आमी आमचें धोरण, आमची नदर सारकी करया, सारके उपाय बावार्थाचे आमी वापरुया. आनी सारके उपाय म्हटल्यार मिसाचें बलिदान. आमी क्रिस्त येण्याच्या काळांत आहोत, आमी दिसपट्टी मिसाक आमी वचूया. आमचो बावार्थ ह्या मिसांत मेळटल्या जेजूचेर घट करया. दिसपट्टी देवाचें उतर आमी वाचूया, तें नियाळया. आमचे लागीं जिविताचो प्रकाश आहा, डेली फ्लॅश आहा, तें घेवन आमचो बावार्थ अदिकूच आमी सारको नोदरेन घालूंक वावरया. आनी निमणे बाबडीनो, आमी जेन्ना आयज ह्या नोवेनाक आमी आयल्या, ताचे पांयाशी आमी घरा वयताना आमी गौरवान तर भरलोली मनशां, आमचे लागीं तर इल्लेशें सोसूंक जायना. हांव घडये कॉम्पिटिशनांत पडलां म्हजे शेजाऱ्या कडेन, म्हजे सासूमांयक, म्हजे सुनेक, म्हज्यान दोळ्याक दोळो पळोवंक जायना. हांव गौरवान भरलेलो मनीस, म्हजे लागीं जायतें भांगार आहा, जायतीं घरां आहात, जायतीं मोटर आहात, जायतें घडये व्हडपणाच्यो वस्तू आहात. एक पावट भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आमी गेलीं, हें सगलें जर्र करून देवंक जाय आनी आमी लांबीक जावन आमी घरा बसूंक जाय. हे दोनूय गूण हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. लांबिकाय आनी विस्वास असलो बावार्थ आमकां दी म्हूण हे मिसाचे भेटेन आमी खतखत्यान मागुया. उबी रावया सगळीं आनी आमी लांबिकायेन आनी देवाचेर विस्वास दवरून आमची मागणी हे वेळार बापा मुखार दवरी. आमच्या पाप सायबा फ्रांसिस्कान आनी हेर दोन प्रांताचे
त्या जेजूशी परतून परतून वचून ताका एकवटून आपल्या जिविताचे कार्य बावाडतान आणि विश्वासीपणान जिवंक बापाचो आत्मो तांका मागुया. या ख्रिस्त येण्याच्या काळान पोवीस सोबेन दिल्ल्या उपायांच्या आदारान जेजूशी वचून ताज्या सांगातान वेळ सारूंक आनी जागयलेल्या बावार्थान ताज्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक कालते कालीस बाप्पा लागी मागुया. आमी दोर एकल्यान जेजूचें उतर आयकून आनी ताजी कूड शेवून आमचो आनी आमच्या कुटुंबांतल्या वांगड्यांचो बावार्थ जागोवन बावार्थाची उच्चाणी जिवितांतले सादल्यान करूंक बापांचो उजवाड मागुया. बागियोन फ्रांसीस चावेराच्या रेलिकाचे दोबाची दाखोणे समयार ह्या पोवीस जाग्यार येतेल्या दोर यात्रेकारांचो बावार जेजूच्या अनुभवान जागोंक आनी आपल्या गांव घरा आनी कुटुंबांत त्याच अनुभवाच्या आदारान बावार्थाची ती गोवाय सांग बापा लागी मागुया. दयाळ बापा, ही आमची मागणी तूं आयकून घे आनी हे मागण्या उद्देशी जागयलो बावार्थ आमकां फावो कर. हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.